एकचाराचे प्रतीक म्हणून गोयची देशांत आनी जगांत वळख आसा। हे एकचाराच्यो कुरू अजून गोंयांत शाबूत आसात काय असो प्रश्न हालीं लोकांक पडपाक लागिल्लो आसतना ताका जाप मेळ्ळी ती वास्को बॅट आयलंडा वेल्या हे लादीन आनी तुळशी लग्नांतल्यान। बॅट आयलंड हे जुवे आतां नेव्हीचे अखत्यारीत येता देखून वर्सांतल्यान एकदांच ह्या जुव्यार वचपाक मेळटा। एकठांय जावपी लादीन आनी तुळशीचें लग्न म्हळ्यार वास्कोकार क्रिस्तांव आनी हिंदू भावां खातीर हो एकचाराचोच एक सुवाळो। बायणा दर्यादेगे वयल्यान बोटींनी बसून भटमाम फादर सगळ्यांक घेवन पलतड गाठता आनी बॅट आयलंड जुव्यार सुरू जाता गोंयच्या एकचाराचो सुवाळो। ह्या 2 वर्साक आमचे सगळे खारबी भाव वास्को सावन ह्या बोटींनी येतात। 2 वर्साक हे देवस्थान प्रसाद सगळे करूंक हांगा तुलसी आसा। आमचे दोनूय हिंदू भाव आनी आमी क्रिस्तांव भाव हांगा येतात। वर्साक फकत एकूच फावटी आमी येतात। एका 200-300 लोक सुमार हांगा येतात एक आपलें देवस्थान वाडोवंक आनी ह्या खुर्सा सवे आनी तुळशी सवे आपले बरेपण दाखोवंक। जे बरेपण तांकां मेळ्ळां सगळ्यांक आमचे हिंदू भावांक क्रिस्ती भावांक मेळ्ळां आनी हारवी भाव ह्या दर्यांत आपलो वावर करतना आपली रापण मारतना हे खुर्सान आनी सदांच तांकां राखल्याक आनी सांबाळल्याक देखून ताका दिनवासूक ते येतात। 2 वर्साक एक फावटी परमिशन घेवन वास्को सावन कलेक्टराचे हे 2 वर्साक हांगा येतात आनी आपली मीस जावं आपली लादीन हे सगळे देवस्थान करतात। ह्या राखण केल्ल्या खुर्सावदेशी आपली दिनवासनी आनी आर्गां ताका दितात आनी एकवट कसो आमच्या धर्मासोवी दाखोवन बराबर ती येतात आनी आपली दिनवासनी आनी मागणी घालून परतून सांजेच्या वेळार एक सारकें जेवण एकवटाचें करतात एका बरोबर येतात एकवट कसो धर्मासोवी आनी समाजान दाखोवन हे देवस्थान ह्या आयलंडाचेर दाखयतात। हे सान जॉर्ज आयलंड तांकां सदांच भावाटाचें पुलिस्तीनी मारला फकत आपलो भावाट दाखोवंक आनी आपलो भावाट परगट करूंक 2 वर्साक एक फावटी हांगा ती एकठांय जातात। म्हजो पाय निसाचो खारवी ट्रेडिशनल आयकता ताका लागून हांव हे थोडे जाण ते तुका हे सोबे मजार सांगता आयकता। हे आयलंड पळय हा आमचे खारव्यांनी भावांनी आपले धंदो बरे भाशेन चलपा जावं म्हणून आपले हे देवाक पांय पडटाले। हे धंद्याचेर विस्वासाचेर आमी हो धंदो आमी बरे भाशेन चलयताले देवाचेर विस्वास दवरून। गोपांगन गाती नाचती पाहती अवघिया एका जगज्जीवन सोन्याचे मणी ओविले भुजगुणी गोऱ्या शशांकानना बाजूचे पदकस्थळी स्मरमन श्री देवकी नंदना शुभमंगल सावधान। हांव अभय शिकेरकार मडगांवां रावता आनी इतली वर्सां गोंयांत रावन लेगीत आज ह्या वास्को बॅट आयलंडाचेर फर्स्ट टायम पावता। त्या आयलंडाची विशेशताय म्हणजे हांगा हिंदू आनी कॅथलिकांच्या एकचाराचें एक दुर्मीळ उदाहरण आसा। पयलीं हें बॅट सगळ्या लोकां खातीर ओपन आसलें पूण आतां हाचो ताबो नेव्हीच्या कडेन गेल्लो आसा
आणि गोंयकार लोकांक सगळ्यांक एक दिसा खातीर मुभा दिल्ली आसता हांगा येवन तांचे धार्मीक सण साजरे करपाची. सो त्या दिसा कॅथलीक लोकय येतात आनी हिंदू लोकय येतात. कॅथलीक लोकां खातीर तांणी हांगा प्रेयराची वेवस्था करतात. ते एक क्रॉस आसा ताच्या कडेन लिटानी करतात. आमी हांगा तुळस बांदलेली आसा आनी आमी हिंदू सगळे जाण एक कडेन येवन तुळशी विवाह करतात. अशा तरेन दोगूय पक्ष हांगा येवन मोठ्या सलोख्यान आनंदान जेवण बिवण करून दीसभर हांगा घालून एक चार दाखयतात, एकोपा दाखयतात आनी गोंयची ही सांस्कृतीक पद्दत सगळ्या जगा मुखार मांडटात. आनी अशेंच चालू उरचें आनी सरकारान हांगा थोडीशी बेटाचेर भोंवपा खातीर मोकळीक जायत अशें कितें तरी वेवस्था करची अशें हांव मागणें मागतां. गोंयचेर कितलीशीच धार्मीक आनी संस्कृतीक आक्रमणां जालीं, मात हे इतले सगळे जावनूय गोंयचो एकचार आजून शाबूत आसा हाचे एक बेस बरें उदाहरण म्हळ्यार वास्कोचो हो बेट आयलँड. वर्सभर हो जुंवय केन्ना एकदां हो दीस येता हाची वाट पळयत रावता आसतलो न्ही. आतांचीच जेन-झी पिळगी, हे पिळगेन नेपाळांत कशे तरेन उलथापालत केली हे अख्ख्या जगान पळयलें. मात गोंयचे जेन-झीचेर जापसालदारकी आसा ती हें आमचें गोंयकारपण राखपाची, तिगोवपाची आनी तें अजरंवर करपाची. गोंयकारांचे हे एकचाराचे स्पिरिटाक सलाम. तुझ्या पुरसा आमी फोनर जीवन